Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa Platform in association with Goa Plus News Channel. आज हांव आसा रासय ह्या गांवान आणि ह्या गांवान 1000 वर्सां फाटले साखळयो या राखणदाराचे देऊळ आसा जे ह्या वर्साक नव्यान बांदला. तशेंच हांगा मूर्ती स्थापना जावपाची आसा राखणदाराची. तर हो जो प्रोग्राम आसा तो 3 दिसाचो आसतलो. तर ह्या एपिसोडान तुम्ही पळयतले पुराय 3 दिसाची मूर्ती स्थापनेची विधी तशेंच हांगाच्या लोकांचो देवाचेर भावार्थ राखणदाराचे चमत्कार लोक आपले जे अनुभवला ते तुमकां सांगतले. तर हे पळोवपाक तुम्ही पळयत रावात गोवा प्लॅटफॉर्म इन असोसिएशन विथ गोवा प्लस न्यूज चॅनल. आमचे साखळेचे देऊळ जे आसा पयलीं नाशिल्लें तें सादारण 80व्या शतकान म्हणजे सादारण 74-75 सालान ते आमच्या जाणटेल्यांनी बांदलें. पयलीं कितें आशिल्लें हांगा 1510 सालांतले उपरांत बाटाबाटीच्या वेळार हांगा सगळी गांवांत बाटाबाटी जाली. फक्त 4 काय 5 घरांच हिंदूची उरलीं बाटाबाटीच्या वेळार. बाकी सगळे थोडे आसता ते सायडीक गेले, पलतडी गेले थोडे. आणि जे बाटाबाटी उरिल्ले हिंदू ताणी हे सगळे जपणूक करून दवरलेली आसा आतां मेरेन ही आमचे साखळे देवाची. आणि पयलीं आमच्या रासयन 3 देवळां आशिल्लीं पयलीं पोर्तुगीज टायमार. एक त्रिविक्रम, ईश्वर आनी नारायण देव म्हणून 3 आशिल्लीं. पूण ती पोर्तुगीजांनी काबार केली, उडयली ती. आनी हांगा वयर हांगा पयलीं सरदेसाय रावतालो, प्रतापराव सरदेसायलो वाडो वयर आसा. म्हणजे आतां फक्त ते 2 खांबे उरले ताजे. आनी रासय हें गवर्न वेगळें आशिल्लें, लोटलेक लागनाशिल्लें. आनंद झाला हो, आनंदी आनंद झाला हो. चला पयलीं दीस पडटालो पयलो. जायते वर्सां जालीं हाटी 20 वर्सां जालीं, 20-25 वर्सां जालीं दीस पडटा पयलो. ते सगळे दर्या तो पाग्याल मारतालो आनी आपल्या देवा तुमकां साहेबा सांगोळ्या म्हाका पाय म्हळ्यार घरा कोण पायतालो. बोर व्हड मोठ्या सांगोळ्यात मुंडास शेणास मुंडास बांदून तकले कितू मोठो मुंडासो. एक आलो नापियांव, एक आलो दांडो, सगळेन भोंवतालो सगळ्या. आनी पाग्याल छाण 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 करून भोंवतालो. आतां 10-20-30-40 वर्सां जाल्यार तितून दीस पडना. पयलीं पाजेन वयतालो, म्हाका राखतालो, पोन्ने मादळ वयतालो थिंगा मादी सायबिणा ती पोन्ने मादला थिंग वयतालो. ती मेळटालो, ती पाजेन देंवतालो. आतां सगळे 8 जाल्यार बंद. आतां भोंवपा देवा न्हू घालना न्ही, खूंय भोंवतो देव. वयर रावतालो, चिंचेचेर रावतालो, उदकाचेर रावतालो. मनशां व्हरून दवरता गाळी मारली जाल्यार तो वयर व्हरून दवरता देव. 10 जाणां नाका दवरल्याय दोंगरा व्हरून कितें. आनी मेल्या नोको वचून सुकोन येस वचून. तो हुलू घुमणी घालो तो निवून गेलो भाडे गेलो दोंगराक खूंय कोणा अशें देवा गाळी मारल्यार देव बोगशिना, देव हासिना तुका तो राखणदार सांखोळया. ताचे भाशेन नांवान उलमान तो राखून ताका देव आमकां नोका हाडून पायतालो पयलो. लोक सगळे लोक दुर्बाडीच्या मुळोवन वयता शेतां. रातची 2-1-12 येताले दोंगरा शेतां म्हूण कांबळे हांदामान. आनी शेतां म्हूण दुर्बडीच्या फोन्या लावन वयता नोका आनी तो नोका रावतालो. आनी सकाळीं रांदून पोते शेतां वयताले. आनी तेन्ना देव राखतालो. आतां तो देव कितें जाला सगळो नोक आतां हें जाला आनी नोक सगळो आतां मुदात जाला आनी सगळें आतां पाड पडला. स्वरूपान नागीण आहा थिंगा आनी थंय एक स्वरूपान नागीण ते बांयता देवा नागीण ते तुका ती बसका जाल्यार दीस पडटा ना दीस पडना. ते शेणां शितकेचे शेण घान
शेण शित्तेचेर तें उदक शिवरून तें उदक मारल्यार ती वयता आली. आतां सगळें तें बस्तकार जाला आनी ती तळोवन सुकवल्या. श्री साकळ्या महाराज की श्री साखळ्याय नमः. हांव दुर्भाटचें. म्हजें नांव रेश्मा नंदा शेट. हांव मेडिकलान कामाक वयतां. पण एकदां अशें जाता की येयलें हांगा गाडी चुकली, बांबोळे वचपाक प्रॉब्लम जालो म्हणून आमी स्टाफांनी गाडी केल्या. एकदां म्हाका नायटीक आसलेलें हांव ड्युटेक, तेन्ना म्हाका गाडी चुकली आनी म्हाजी कुलदेवत म्हाळसा आनी आमकां आमच्या जाणटेल्यांनी सांगलेल्या साखळ्याचे चमत्कार म्हाज्या आजयेन बी खूब आमकां सांगलेलें. आज्यान खूब सांगलेलें. तशेंच म्हाजी आजी बीन हांगच्यान नुस्तें विकूंक वयताली, देवाक हांगा उलो करताली आनी वयताली. हांव म्हणप कित्याक आई अशें करता जाल्यार सांगलें म्हाका देवाचे हांगा साक्षात्कार आहा म्हणून. पण म्हाका केन्ना घडों नासलें, जाणटेल्यां कडल्यान आयकल्लें. सो हांवें अशें म्हटलें. देन मागीर एक दीस कितें जालें, हांव नायटीक ड्युटेक वयतालें. दुर्भाटच्यान हांव फेरी क्रॉस करून हांगा येयलें आनी म्हाजी नायटीची गाडी म्हाका चुकली. देन रातचो टायम बसी आसना. सो हांवें साखळ्याचें हांगा देवूळ आसा, साखळे बाबा पावरे, देवी माळशे पावरे अशें म्हणून उलो केलो आनी हांव हांगा रावलें. तो पर्यंत कोणीय विचारतात अशें, कोण फालतू लोक आहा ते विचारतात खंय वयता तांकां केन्नाच कॅर करिना. थंयच रावलें आनी टेंशन म्हाजेर. आतां हे रातचें हांव खंय वयतलें. देन साखळ्याचें हांगा देवूळ आसा. हांव देवी साखळ्या बाबा पावरे, देवी माळशे पावरे अशेंच म्हणप हांवें. आनी अजून सुद्दां म्हाका देवाचे विश्वास आसा. पण म्हाका साक्षात्कार केन्ना जावनासलो. ते दिसा एक कोण 4 व्हिलर घेवन येयली ह्या साखळ्याच्या देवळान. पण हांवेंनूय तेंचेर लक्ष दिना, तेंच्यांनी म्हजें लक्ष दिवना. ती येयली साखळ्याच्या देवळान हांगा देवाक पांयां पडली आनी रिटर्न वयताली. रिटर्न वयता आसतना ती म्हाज्या फुड्यान रावली थंयसर आनी म्हणपाक लागली, बाय तूं खंय वयता. हांवें तांकां फूल स्टोरी सांगली. हांव मेडिकलान कामाक वयता, हांगा आतां रातच्यो गाडयो ना, म्हाका रडोंक येता आनी हांवें देवाक उलो केला अशें म्हणून. ती म्हणपाक लागली, आमी बाय हांगचीच म्हणपाक लागली, आमी वयर रावता म्हणपाक लागली. साखळ्याच्या थंयसर शांतादुर्गा ते सायडीन आहा थंयसर आमी थंय रावता म्हणपाक लागली. तुका बाय आमी पायता म्हणपाक लागली. आनी तेंच्यांनी म्हाका व्हरोन पायलें सामकें हायवेक, मडगांव हायवेक तिणें म्हाका व्हरोन पायलें. आनी हांव ते गाडयेच्यान देंवलें आनी रस्तो क्रॉस करपाक हांवें तांकां फाटल्यान वळोन पळयलें जाल्यार ती गाडीच ना. आनी तितून ती गाडयांची बायलां मनीस आहा तिवूय तिका पळोवंक ना हांवें, आनी तो दादलो मनीसूय पळोवंक ना. तेन्ना म्हाका कच्च जालें. तेन्ना म्हाका हांवें आडोवन येयलें खऱ्यांनीच साखळ्यो आनी ती म्हाळसा दोगूय वांगडा म्हाका गाडी घेवन हांगा येयली आनी सारकें तेंच्यांनी म्हाका हायवेक व्हरोन पायलें वेर्णा. हें फक्त रासय म्हणजे वेगळेंच आशिल्लें आनी रासय बंदर म्हणून खूब फेमस आशिल्लें. सगळें जें कितें आसा हे बंदरांतल्यान जातालें आमगे रासय बंदरांतल्यान. आनी पयलीं कितें आशिल्लें, फेरीबोट बी आतां जाल्या, पयलीं होडी तार म्हणटाले ताका आमी. हे सायडीन पलतडी वतले जाल्यार तार उपयोगान हाडटाले. पुणून पॅसेंजरां तार बसून कशी आसताली ती म्युन्सिपाल्टी कडल्यान पावणेर हाडप आनी हांगा चलोवप आनी ताजेर तो तारयो आसतालो. हे आमचे साखळ्याचे वेळ कितें आसा तो तारयो चलयतालो पयलीं. रॉड बीट सगळें ताणें घालप. आतां पयलीं कशें आशिल्लें, जे पळय आतां म्हजे हातून सांगपाचें म्हणल्यार आमचे जाणटेले सांगताले ते प्रमाणे 1510 सालान जेन्ना बाटाबाटी पळय जाली तेन्ना सगळीं देवळां अंत्रुज महालान गेली, पुणेच्यान गेली. जे हे पळय हें आसा वयलें आमगेलें म्हालसेचें सुद्दां देवळाची ताणी मुर्ती हे रासय बंदरांतल्यान ते सायडी वयली. देंवयली कशी, हे आमचे हांगा पाज आशिल्ली पळय ते पाजेंतल्यान हांगा देंवला आनी ती ते सायडी गेली. तेन्ना बसून हांगा हाजी सासाय आमची साखळ्याची सासाय आसा.
म्हजें नांव श्यामसुंदर नरसिंह नाईक. हांव रासयचो आनी म्हाका ह्या साखळ्या विशयी खूब हें आसा, कित्याक की तो आमचो क्षेत्रपाल कसो आमकां सगळ्यांक राखता. सगळ्यांचे आमचे कितें जर आमी जर कितें सांगून घे जाल्यार सगळें तो आमकां पावता. उलो मारता तेन्ना आमकां पावता. आनी म्हजे एक अनुभव आसा तेंचे सांगपाचो असो की हांव हांगा कामाक आसतालो, रासयच कामाक करतालो, बार्जीचें काम करता हांव. आनी ते दिसा पात्रांवान म्हाका एक दीस कितें सांगलें की आमी एक कंपनीचो बोर्ड लावया म्हणून. म्हटल्यार सर हांव करता, म्हाजे कडेन हाडून दी, हांव करून तुमकां दिता. तर त्या पात्रांवान बोर्ड सगळे बोर्ड हाडलो, पेंट हाडलो म्हाजे कडेन. हांवें म्हणलें पात्रांव म्हटलें हांव घरा कडेन वचून करता आनी मागीर फाल्यां सकाळ फुडें लावया. आनी ते दिसा मुख्य दीस आसलेलो बुधवार आनी दुसरे दिसा आसलेलो दसरो. ताका लागून पात्रांव कितें म्हणपाक लागलो की दसऱ्या दीस लावया आमी, तूं करता जाल्यार घरा कडेन व्हरून करपाक जाता. तर हांव घरा कडेन तो बोर्ड व्हेलो आनी काम करतालो आनी बरयलें, कंपनीचें नांव घातलें, कंपनीचें नांव घातलें आनी सकयल फक्त रासय म्हणून घालपाचें उरलेलें, रासय गो घालपाचें उरलेलें. तर इतक्यान आमचे शेजाऱ्याक एक माडाचें झाड आशिल्लें आनी त्या तो रातचो 11:30 टायम आनी हांव भायर बसून लायट चालू करून सामकें नेटान बरें फोर्सान काम करता, म्हणजे बेगीन जावपाक जाय म्हणून. त्या 11:30 टायमार कितें जालें, थंय एक माड आशिल्लो, त्या माडाचेर म्हाका एक आवाज येयलो, दाण्याचो ठाक करून आवाज आयलो. तो म्हाज्या लक्षांत ना हांव कितें फक्त पेंटाचे बरोबर आशिल्लो न्ही, म्हणजे म्हाजे तो कसलो आवाज कितें, पूण म्हाका कळ्ळो की तो दाणो हो एक्झॅक्ट म्हाका सारको कळ्ळो. तेन्ना सारकी 11:30 जाल्लीं. तरी आसतना हांवें रासय म्हणलें तो बरयलें आनी गोवा म्हणून बरोवपाचें, रासय गोवा उरयलें. इतक्यान तो हें करता म्हणलें म्हाका सारकी 12 जाली, म्हण 11:30 12 अर्दवराचो टायम लागलो. दीस 12 जालीं आनी त्याच माडाचे झाडाचे म्हाका 2 दाणे आयकुपाक आयले. म्हाज्या लक्षांत ना, पूण म्हाका मागीर अशें जालें की हांव कसलो तरी आवाज आयकला म्हणून म्हाका कळ्ळें की आमचे साखळ्याचे म्हाका चुकून आठवण जालें की तो 12 वरांचेर रातचे फेरी मारता आमच्या रस्त्या वयल्यान. ताका लागून हांवें कितें केलें, सगळें म्हाजें काम बंद केलें आनी हांव भितर गेलो. आनी आई भायर म्हाजे बरोबर भायर आशिल्ली, बशिल्ली, ती बालली. आपणाक आवाज येयला, भितर या. आमी दोगांय भितर गेलीं, दाराक खिळी घालता, लायट पालयली. त्याच टायमार रस्त्याचेर असो म्हाका जोत्याचो आवाज आनी दाण्याचो आवाज येयलो की तिडकीन असो वयता सामको ठा ठा करून. हरशीं वता आसतना कोणी दाणो घेवन वता सवगास वता. पूण त्या टायमार कळ्ळें की जोती मातशी सामकी मारून फुडें गेलो. तें म्हाका कळ्ळें की होच आमकां हेणेच म्हाका जागृती हाडल्या की बाबा मातसो भितर चल, आपणाक मातसो वचपाक जाय म्हणून. हो अनुभव म्हाका सामको 100% म्हणजे अशें आसा की तोच आसतलो हांव 100% गॅरंटी दिवंक शकता. मागीर हांव हांगा आयलो, ताजे बरोबर दुसरे दिसा आयलो, म्हाजी चूक जाली म्हूण मागलें आनी तेन्ना आमचें हें कांय ना. तेन्ना अमको टायम म्हणजे मागीर हांव खूब जाणांक मागीर सांगलें की आयतार बुधवारा 12 वरांचेर बी तुमी मातशें हें करूं नाका, कित्याक की आमची देवाची फेरी जाता तेन्ना तुमी मातशें आठवण आसूं दी, इतकेंच. हो म्हाजो अनुभव सारको.
म्हजो अनुभव आहा हांवूय एक दीस हांगा गेल्लो पडणे म्हाड्डोळा हांगच्यान 2 किलोमिटर आहा तें थंय येता आसतना रात जाली तेन्ना सकाळी रावूल मारलो तेन्ना टक करून फुड्याक जाली वाट आनी हांव थंयच्यान चलत हांगा पावलो रासय पावलो अशी हें देवस्थान खूब कडक कितेंय माग तूं मेळटा पूण सगळे लोक हांगा खूब पुरातन हें तें देवूळ नाशिल्लें पयलीं बेश्टें हेंच आशिल्लें झाड आनी हें तें तेन्ना सयत तो देव पावतालो आतां हें देवाचें बांदकाम जाल्लें आहा आनी तेन्ना जायतेशे लोक येतात. जय बरी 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 नांव जाली त्या बराबर तो जाग दाखयतालो येवन अयस आमगेर बरें हें जालें हुरहुरे आलें भुरग्यांक हुरहुरे येतकच वेली न्ही कोण ना घरा कडेन येवन उलो करूं लागलो नांव घेवन उलो गेलें घोवाचें गे आं ना जाप करूं ना परत इतलें उलो गेला चरा करून चलून वचूं लागलो जोत्यावा चामड्या जोतींनी चरचरीत सामके घालून आवाज केलो आनी असो सकयल देंवलो हेवटेन सकयल देंवलो आनी एक दीस म्हाका कितें जालें सपनाक अशें आयलो आनी भितर येवपा लागलो बरो व्हडलो मनीस सामको आनी येता भितर तूं येवं नाका म्हणटा हांव ताका येवं नाका म्हणटा ताका हांव तर येता म्हणल्यार आतां घरान बसता बरो लांब सामको बरो जिवान बिवान बरो आसा तूं येवन भितर सरता आनी आपल्या नाल्ल एक बांदिल्लो आशिल्लो गो ताका तो वचूं लागलो हांव उलो मारता सगल्यांक उलो मारता घरा भितर सरता न्ही खंयचे कडेन नाच जालो मागीर हो आतां घरा गेलो म्हणून हांव म्हजो बोवा हो आतां खंयच्यान घरा भितर सरलो म्हणून म्हाका खबर ना
जाल्यार आमी वयर काजूंनी वतालीं. काजून म्हणजे निरो पिवपाक आमी सदांच कोण सयरे आयली काय तांकां घेवन वयर वतालीं. वयर वतालीं जाल्यार सदांच आमगेले वता आसतना खंयी वचूं, बाजारान वचूं, खंयी वचूं, आमी भायर सरता आसतना सगळ्या तूं पाव म्हणूनच भायर सरतालीं. सगळ्या दत्त महाराजा तूं पाव अशें म्हणटाना आनी भायर सरता. म्हणल्यार त्या दिसा कितें जालें, गडबडीन सामकें वयर वचपा जाय म्हणून भुरगीं आशिल्लीं आनी बॉम्बेच्यान मावशी बी आयिल्ली म्हजी. आमी ती खूब जाणां अशीं मावशेलीं दोगां भुरगीं, हांव, आमगेलीं कोण दोगां भुरगीं आशिल्लीं. ती करून आमी बेगीन तशींच धांवलीं वयर गेलीं. आनी आमकां खबर आसा न्हय सदांची कोळमी आमकां खंय आसा ती, कपेला कडचो कोणताची तरी ती कोळमी थंय आशिल्ली. तर आमी थंय वतान जाल्यार भोंवता सदां वचपाचें कोळमेचेर आमकां कोळमी दिश्टी पडना. ह्या खाचींतल्यान भितर सरता आनी त्या खाचींतल्यान भितर सरता, कोळमी दिश्टी पडना आमकां. जाल्यार कोणाक विचारतली जाल्यार कोण ना थंय वयर. आनी इतक्यान कितें जालें, भोंवून आतां मेळना म्हणून आमी सकयल येवपाचीं घरा येवपाचीं. जाल्यार माडार एक आमकां मनीस म्हणपा लागलो, आगे कितें सोदतात तुमी? हांवें त्या मनशाचें नांव सांगून ती कोळमी अमक्याली कोळमी सोदताना आमकां निरो पिवपा जाय म्हणून. जाल्यार आमी ते आमकां आगे ती पळय मगे दिश्टी पडटा. जाल्यार तो ती पळय म्हणून दाखयता म्हणल्यार पसून आमकां दिश्टी पडना. मावशेक म्हज्या कितें म्हणलें, आगो तुमच्या देंवचाऱ्याक उलो कर गो. आरे देवा साकळ्या दत्त महाराजा तूं पाव म्हणलें, आमकां ही कोळमी तो दाखयता मनीस म्हणल्यार आमकां काय तो दिश्टी पडना, कोळमी काय दिश्टी पडना आमकां. जाल्यार म्हणलें तूंच आमकां आतां वाट दाखय म्हणना फुडें आमच्या दोळ्या समोरूच आमच्या कोळमी आसा, पूण ती कोळमी आमकां दिश्टी पडनाशिल्ली. इतक्यान ती कोळमी आमकां दिश्टी पडली. आमी थंय निरो पिलीं, बरोबर बाटली भरली, घेतली. बरें त्या मनशाक आमी परत पळयलोय ना. देव साकळोच आसतलो हें आमी देवा मनान धरलें आनी सकयल देंवलीं. परत दुसरें कितें, आतां आमच्या यादीक बसून ही दुर्भाटची आडपयची बळी जी नुस्तें विकपी आशिल्ली न्ही, ती हेच सायडीन वयर चडटाली. सकाळीं वयर चडप, तेन्ना वेन्ने बिन्ने खपप नुस्तें आनी अशीच देंवताली. इवन ती समज देंवता आसतना काळोख जालो जाल्यार रातचें कांय ना न्ही, साधन कांय ना येवपाक, ती फक्त साखळ्याक उलो मारप, बाबा साखळ्या तूं पाव रे म्हणून, आनी ताणें तांकां हाडून सोडप. ही पळयल्ली सगळें आशिल्लें आं. ताणें सोडप, ताणें ताका हटकप, चूड पेटय, अरे खंय वता आमकांय मातशें सोड म्हणून. जेन्ना हांगा येवन ताका सोडटकर तांकां मागीर कळप आपणें कोणें सांगप तो नाच जालो म्हणून. म्हणजे अशें हाजी सासाय खूब आसा. इवन दुसरी गजाल कितें, आतां साखळी आसा पळय एक व्हडली साखळी आसा ते साखळेचें कितें आसा, ती साखळी पयलीं हांगा झाड आशिल्लें मोठें, त्या झाडाक ती घुस्पायिल्ली आसताली. ती जी साखळी आसा ती कोणें तरी आपल्यालें काम जावचें म्हणून दिल्ली. 12 मणाची साखळी दिल्ली. ती साखळी 12 मणाची ताणें 8च मणां दिले. 4 मण ताणें कट केले. ती साखळी तागेल्या घरा कडेन वचून परती पडली. मागीर ताणें ताजो कुडको 4 मणाचो आनी एक घालो. तो कुडको आशिल्लो हांगा आनी एक आशिल्लो तो आतां खंय पळटो मेळना, पूण आतां ही 8 मणाची आसा. म्हज्या आज्याचें एक काम आशिल्लें, गुप्त तें काम आशिल्लें. तें आमच्या पुर्तुगेज टायमार त्या पाखल्यांक तें कळ्ळें गुप्त काम कितें आशिल्लें तें. कितें आज्यान तें कांय सांगून नाशिल्लें कशें गुप्त आनी कितें तें साखळ्यो आनी तो आजोच जाणा आशिल्लो गुप्त काम. तें ताणें तें गुप्त काम हें करना साखळ्यान तें सांगलें तेन्ना कितें जालें, ते पाखले तेन्ना वाफरान येताले. वाफरान ते येताले पळय, येता तांकां कितें जालें, ते भायर सरल्या येवपा ते हांगासर गेले ते तांकां कळ्ळें अशें वास लागलो म्हणून ते कळ्ळें. पुणून ते आयले जाल्यार तांकां ती कितें जालें, तांकां ती वाट येवपाक तांकां ते जमनीर म्हणजे वाटूच मेळना जाली. वाफरान ते आयले पूण तांकां वाट मेळना जाली. दादान कितें सांगलेलें साखळ्याक ती आमचें म्हणजे
तूं ते तांकां हांगासर येवपाकूच दिवनाका. येवपाक दिवनाका म्हणटकर ताणें ती सांखळ्यान ते वाटूच बंद केली आनी तो वाट ते येवपाक सोदता पूण तांकां वाट मेळना. अशें करता करता ते बेजारून ते परतून गेले. तांकां वाट मेळना म्हणटकर तेन्ना सांखळ्यान ताका ती ताणें दादान तांकां 12 मणाची पळय साखर घातली सांखळ्याक. ताणें सांगलें कितें आपूण तुका 12 मणाची साखर घालता म्हणून, तेन्ना हें सगळें निवारण कर म्हणून. पूण सांखळ्यान तें निवारण केलें आनी ताणें 12 मणाची साखर घातली. 12 मणाची साखर घातली ती जाली कमी जाली म्हणटा तितलीच साखर ताणें कमी जाली तितलीच साखर आनी वजन करून ताणें ती 12 मण केली आनी परत 12 मणाची साखर करून सांखळ्याक घातली. ती सांखळ्यान पावली म्हणून सांगलें. तेन्ना हें मोठें काम जालें. हांगाची चोरली सरपळी कोणें वेली सांखळी वेली म्हणून जालें बोवाळ. आनी आमी आतां कंप्लेन बी करून कांय फायदो ना. कितें आतां हे म्हणटले कसली लोखंडां सांखळी काय म्हणटले पुलीस. ओगी रावले आमी. एक म्हयनो 2 म्हयने सुमार गेले. ते आंब्यार कितें तर आंबे काडपाक थंय वयर आंबो आशिल्लो. आंबे काडपाक तो आंबेकार पळय वयर चडिल्लो न्ही, ताका सकयल ती कांबळीन गुठल्याली कितें तरी पोटलीशी दिसली. म्हणटकर ताणें तें हांगा सांगलें तुळशीदास मागीर म्हाका फोन केलो. हांवें म्हणलें पळोवया न्ही तें उबारुया कितें आसा तें पळोवया. मागीर तें पळयलें जाल्यार तातूंत सांखळी आशिल्ली. आतां पळय म्हणजे हाजो कितें आसा, ताणें ती चोरान सांखळी व्हेली, जवळ जवळ 1.5-2 म्हयने थंय उरली, परत कित्याक येवन ताणें व्हरूं ना. म्हणजे कितें तरी ताका नकलामी जाल्या 100%. नाल्यार आनी कोणी जाल्यार व्हरतलो आशिल्लो न्ही, परतो येवन व्हरतलो आशिल्लो. आनी दुसरी गजाल हांगा वयरूय देंवचार आसा, सद्रवेल देंवचार म्हणटात, वयरूय आसा. आनी हो आमचो हांगाचो क्षेत्रपाल सांखळ्यो. कदाचीत ताणें ताका आडायलो आसतलो, कितें तरी आसा. आमी आतां म्हणटात अंधश्रद्धा हे बेश्टी दवरता, पूण हें पळय कितें घडलं न्ही तें घडलां आनी घडटा. आतां थोडे म्हणटात खंय फेरी आसा तागेली, कितें फेरी आसता. फेरी आसता, तो आमकां थोडो दिसता फेरी वेळार, आनी तो जागेकार. सगळ्याकूच जागेकार आसात. सांखळ्यो म्हणल्यार चैन. सगळ्यांक सांखळेश्वर कोणाक म्हणटा, कोणाक सांखळ्यो म्हणटात, पूण ती एक चैन म्हणजे सांखळ्यो. प्रत्येक कडेन तो जागेकार आसता ताका सांखळ्यो म्हणटात. आतां कुठ्ठाळी सांखळ्यो आसा, सांकवाळे सांखळ्यो आसा, बोरये सांखळेश्वर म्हण आसा, सगळ्याक आसा. पूण तांगेली ते जे कोण आमचे गांवचे पळय आसात तांकां राखपाची जबाबदारी तांगेली सामकी उखलिल्ली आसता न्ही. आनी आमचे पयलीं कितें आशिल्लें, पयलीं आमगेले पळय कोण हांगा हे शेतकार बितकार पळय आसताले, तांगेली राखण ताणेंच करप आनी हे हांगाच न्ही, इवन तूं UP बिहार पासून तांगेले अशे जाग्याचे आसात. चिकोलकार हागेलो भाव म्हणटात, तो ते सायडीक आसता. चिकोलकार भाव ताकाय रोट घालतात आमी हांगा. ताकाय रोट घालून ते आतां हागेलो भाव म्हणटात. आनी मेन कितें आसता न्ही, हे न्ही जे आमचे व्हडेकार खलाशी बिलाशी आसतात न्ही ते हांकां चड मानतात, दर्याचें हें चड मानतात. आमगेले आज मेरेन हांगा केन्नाच व्हडे बुडूं ना. हांगा म्हणजे रासय टू आडपय पयलीं सावन चलता. इतलीं वर्सां पळय चलता न्ही, केन्नाच हांगा बुडिल्ली घटना घडूं ना एकदांय. आनी पयलीं ही जी तार आशिल्ली न्ही हांगाची, ती तार म्हणजे मुन्सिपालिटीन पावणेर हाडप न्ही ती. हे पळय फुडें जें लॉज आसा त्या लॉजान आमच्या आज्याली दत्ताली गादी आशिल्ली आनी पावणी तो हाडटालो. हे तारीची पावणी थंय 1 काय 2 पयशे फारीक करप आनी तारीर चडप. कोण येता ताणें हांगा आयले, 1-2 पयशे हांगा फारीक केले, गेले. म्हणजे आतां कितले वर्सां फाटीं आसतले पळय. आनी तागेलो शिमगोय पासून पाडव्याक पळय आसा, तोय पाडव्याक शिमगो पयलीं जायनाशिल्लो. शिमगो पयलीं पाडव्याक गुलाल जातालो पयलीं. आमचे कितें आसात जे जाणटे आसात ते आपल्या सोयीनुसार मागीर तांणी चेंज केलें. जावप कितें, सकाळी फुडें ते हिशोबा बसप न्ही, सान मेरेन हिशोब जावप ना. मागीर ते कोण पार्टी आसा ते पयशे लावन रावताले, नवे वर्सा घरा पावनात म्हणून ते मागीर म्हणपाले आमी फुडें येनात हांगा. तो म्हणून ताका लागून ते पाडव्याचे गुलाल पयलीं केलो, पाडव्या सावन मागीर सुरू केले.
पयलीं आमचे पळय हांगा देवूळ आशिल्लें, मंदीर आशिल्लें न्ही. पयलीं मंदीर आसता, मंदीर बांदतकर तो आतां त्या जाणटेल्यांनी बरें, तांगेली भावना बरी आशिल्ली, वायट नाशिल्ली मंदीर बांदपाची. पूण सांखळ्याक जाय की नाका आशिल्लें खबर ना, कित्याक पयलींचें वातावरण वेगळें आशिल्लें. एक ती सांखळी, झाड, हांगा सगळें गर्द जंगलशें आशिल्लें. ताणें पळय मंदीर बांदतकर तें पळय बंद केलें न्ही तांणी, तेन्ना हांगा खूब धुमश्चक्री जाली गांवांत. सगळे 2-3 मर्डर जाले. बेश्टो शिमग्या कडेन ताच्या सायडीचो हांगा माड बेश्टोच पडलो, वारो ना काय ना. हांगा आमो आशिल्लो, तें स्वराज्य रवी नाटक आशिल्लो, अविनाश बी आशिल्लो. ते फानी पडली, लायट गेली, वारो ना काय ना काय ना. म्हणजे अशें जातालें तेन्ना. म्हणजे ताका ते कितें जाल्लें, तो गुदमरल्या भशेन जाल्लो. सगळ्या कडल्यान बंद केलो न्ही ताका, आनी ताणें तो सामको गोंधळ घाल्लो गांवांत. मागीर तेन्ना जालें कितें, म्हाका अशें स्वप्नान अशें हें जालें, स्ट्रायक जालें की कितें तरी हांगा भानगड आसा म्हणून, कितें तरी प्रॉब्लेम आसा. हांवें दामोमाक सांगलें, दामोदर लोटलीकर, ताका सांगलें, दामोमा अशें कितें तरी म्हाका हें पडलां की तें आपल्याक हें जाता म्हणून. प्रसादां गेले, मागीर ते जाणटेले प्रसादां गेले. हांवूय आशिल्लो प्रसाद ताजे कडेन, हांवूय गेल्लो. ताणें सांगलें तो तेन्ना प्रसाद जावं नाशिल्लो. ताणें सांगलें आपलें देवूळ नाका. आनी जाणटेल्यांनी कितें केलें, ते कोण पळय 5-6 जाण गेल्ले न्ही, कोणा सांगनाका बांदुया. आनी ताणें तें प्रसाद जावन यें लिपोवन दवरलें आनी बांदलें. म्हणून हो सगळो बोवाळ जालो. मागीर येवन ओपन केलें. तें ओपन करता मागीर कांय जागना. म्हणून आतां पासून तें ओपनूच आमी हें केलें न्ही. कित्याक तें कशें आसता, जागेकार हे कोण देवळांनी रावनात, हें आमचें सिंबॉलीक. बाबा आमचो सांखळ्यो. आतां सांखळ्याक पळयलें म्हणल्यार प्रत्येक तूं बोडगेश्वराचो पळय, बोडगेश्वर म्हणजे जाग्याचोच, ताजें रूप वेगळें दाखयतात. कुठ्ठाळे गेल्यार ताजें रूप वेगळें दाखयतात. आतां आमचें रूप वेगळें आसा. कोणें सामको असो नजरेन नजर घालून कोणें पळयलें ताका, पूण आसा. परत एकदा सगळ्यांचा आवाज. त्या सप्तसुरांच्या लाटेवरून साध ऐकून होई. आवाज आहे. चौधरी राधाधर मधु मिलिंद जय जय रमा रमण हरि गोविंद जय जय राधाधर मधु मिलिंद जय जय रमा रमण हरि गोविंद जय जय राधा ही बावरी हरे जी राधा ही बावरी राधा ही बावरी हरे जी राधा ही बावरी.
दा पद सा सा रे ग प ग प ध सा सा रे ग प ग प ध प ध सा सा रे ग प ग प ध प ध सा सा रे ग प ग प ध प ध सा सा रे ग प ग प ध प ध सा सा रे ग प ग प ध प ध सा सा रे ग प ग प ध प ध सा सा रे ग प ग प ध प ध सा सा रे ग प ग प ध प ध सा सा रे ग प ग प ध प ध सा सा रे ग प ग प ध प ध सा रे ग प ग प ध प ध सा Tadi